मशीन मी थेलले काय काल न्हू पयर घेवन गेलो हांव पावसा लागून. कितें जालें हांगा गोंयांनी काजी रोपे मोडल्या सगळे मिले हांगा म्हणटा सद्या कैरीमार म्हणटा खरी तुझ्या भाटान सगळे गोंयड्यांनी येवन काजी रोपी बी मोडून उडयले. उडयले सुपाऱ्यांकू बी सुपाऱ्यो उडयल्या थोड्यो. आनी हेज्या पयलीं बी केन्ना केल्ले आनी कितें पळय केल्ले पूण अंदू बेगीन येयले इतले बेगीन येना ते अंदू बेगीन येयले पावस चालू जातना. म्हणून ज्यो 1-2 4 वर्सांची काजी रोपी मोडून उडयले. 4-5 वर्सां मोडून उडयल्या. मग कितले लॉस जावंक शकता सगळे काजी रोपी धरून जावंक शकता 50,000 भाटांची सगळे टोटल 50,000 जालें. हे बागायती ह्यो काजी रोपीन 50,000 जातले. कितले वर्साचे आसतले हे रोपी 4-5 वर्सांचे. 5 वर्सांचे लागपाचे आशिल्ले. हय लागपाचे एक राती नाल्यार परची राती उडयला ते. हांव पयर येवन गेले नासले हांव अचानक येयलो जाल्यार सगळे उडयल्ले आहा हितून. आनी पळोवन सामकी जालें म्हाजी मोठे प्रमाणान मोठे प्रमाणात कितले 15 कितें आहा ते कळ्ळे. 15 व्हडले कळपूच भितर येता. कंपाऊंड आसा फूल सरावंडींग म्हाजे कंपाऊंड आसा तारीचो. आतां खंयच्याय येता म्हणून कॅनला वयल्यान उडी मारून येता ते. कॅनलान येवपा जाय ते. म्हणून कॅनला आर बर एवढे उडी मारता. उडी मारता म्हणल्यार फुल्ल सरावंडींग कमी आहा सर तार मारलेले आहा. आता ह्या संदर्भात तो कृषी विभागान कळयतलो कृषी विभागान कळयतलो आनी लॉस ते सांगतलो. तुजें नांव कितें? बालाजी. आज असल्या फोन करता मला तेवढा वयता न्हू. आनी तुवें म्हणोना म्हाका पळय न्हू म्हाका मागीर ती तुमले याद जाता आसली. मशीन मी थेलले काल पयर घेवन गेलो हांव पावसा लागून. कितें हांगा कशें कित्याक लागून ते लॉस करता अशें दिसता तुका?
म्हाका कितें जालें म्हणजे एक म्हाका कळना सगळी गोयरेडे येता पळय तें फक्त माडयाचे आनी एक घोस्ट एका सुपारी एका काजूरो तें घोस्ट कशें ते करता म्हाका कांय समजना. नुकसान भरपाई तुमकां मेळटा काय तुमी आतां शेती करपाक तुमकां सरकार सांगता तेन्ना तुमी सरकार सांगता शेती करा पूण लुकसाण केलें आमी कितें व्हडलें कांयच हें करना कांयच उपाय नाही तो. म्हळ्यार कितले आमी शेती करपाक मुखार येयले सुद्दां अशी मोठ्या प्रमाणान हे उडयतरी लॉस जाता. लॉस जाता खूब लॉस जाता. ओके तांकां कितें करचें म्हणटा तुमी अशें तांकां सरकारान तेंचो बंदोबस्त तेचे उपरुद्ध करचें अशें दिसता म्हाका. कित्याक बंदोबस्त करून ते बंदोबस्त करून कितें करूं कित्याक इतल्या वर्सां वस्त हें जाता पोरूं तांणी केल्लें ऊन सामकें ऊन चड येयलें. आतां पळय ते खेती जावं माकड जावं डुकर जे आसा रानांतले ते लोकांची लॉस करता गोवे रेडे लॉस करता उपद्रवी बी म्हणून घोशीत करचे अशी म्हणटा. सारकें म्हणून घोशीत करचें जाल्यार कितें तरी जातलें तेजें नाल्यार कांयच उपाय ना ते. ओके ह्याका लागून मुखारली जी पिढी आसा पळय आतां सरसामान बारीक आतां जी मुखार येवपाची युवा पिढी ताका लागून अशी बी घसर जाता काय कितें की तांकां मुखार येयले जाल्यार आमकां लॉस जातलें अशें बी तेंचें मन कितें अशें मनान दिसतात न्हू. आतां इतलें करून आमी लोकांचे रीण म्हणून जितलें केल्लें आसा ती कांयच फायदो ना. कर्ज काडून तुमी हांगा हे लायता कर्ज काडून केल्लें आसा हांवें मागीर हेजे पयशेय जायना पूण लोकले कर्ज वाडत रावता. आनी कोण करता आमी हेजें सगळ्यांक कितें तरी करचें अशें म्हाजी मय आहा. नमस्कार आमी बिंबल खैरीमळ म्हणून हांगा आसा जे जाग्यार बालाजी वस्त शिगांवचो तेगेले कुळागर आसा आनी ते आमी बारान आसा तेगेल्या जवळ जवळ तेगेले माडयो आनी ज्यो काजू रोंपे आहले एक 3-4 वर्साचे जे लागपाची पोशनाचे काजी रोंपे आहले थोडे लागताले ते पुडचे राती सुमार तेगे मोठ्या प्रमाणान गोंय रेड्याचो कळप भितर सरलो आनी तेगे सगळे मोडून उरले आसा आनी मोठ्या प्रमाणान तेजें लुकसाण जाल्लें आसा. त्यो व्हडली व्हडली सुपारी झाड आसा त्यो बीन ते घोष्टोन त्यो बीन सुपारी झाड उडयता आनी मोठ्या प्रमाणात आतां हे 2 वर्सां पयलीं अशेंच केल्लें अशेंच कळप सगळें मोडून उडयलें तेगेलें आनी तेणी हांगा परत दुसरी लायले आनी दुसरी लावन परत तांकां बी अशीच परिस्थिती जाली. तो म्हणटा की शेतकरी जे आसा ते सामान्य सर्व शेतकरी जे आमी कश्ट करता काम करता पूण हांगा जे सरकार सांगता की शेती लाया काजू लाया आनी हे करा पूण हे रानटी जी जनावरां आसा रानांतली ती तांकां खंय तरी अशें तेंचें नुकसान करता आनी ताका लागून शेतकरी मुखार येवपाक सुद्दां फालताक आनी शेतकरी युवा पिढी जी शेतान राबो सोदता तो मुखार येवपाक सुद्दां डगमगता. कारण जो आमी इतले पयशे घातले तरी सुद्दां शेती जायना आनी रानटी जनावरांनी उदोस करता तेन्ना रानटी जनावरांची कांय कितें ना कितें उपाय योजना करची आनी ताका कितें तरी तेंचेर एक अशी हे घालपाची उपद्रवी म्हणून घोशीत करपाचें नाजाल्यार तेंचेर ते बंदोबस्त तरी वन खात्यान करपाचो अशें तेणी सांगलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर बिंबल खैरीमळच्यान एकनाथ खेडेकर.